संघात झाली आणि हो मोठा प्रकल्प जो आसा तो घडून येता जे नाकेरी बेतूल ह्या गावात पंचायत घर जे आसा ते बिल्डअप जाला आणि आमच्या मायेस्त ऑनरेबल सीमाचे हस्तुकी हो ल्हानसो भोवमान गोडतालो गांव आमच्या वतीन जो आसा तो जाता तर चड वेळ घेनासतना म्हाका खबर आसा वेळ चड जाल्लो आसा सराक वचपाक जाय ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करतलो दोन उतरां सराची हांगा जावची दोन ताळयो ज्यो आसात त्यो आमच्या ऑनरेबल सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंतांची तो माइक दी रे काढून स्टँड नका माइक काढून दी आता स्टँड टॅक लावनी मरे तो आस मरता स्टँड टॅक नाही स्टँड मास्क क्रॉस दवर नाकेरी बेतूल पंचायतीच्या उक्तावण्याच्या कार्यक्रमात आमच्यामध्ये असतात तुमचे आमदार बाप एल्टन व्यासपीठाचेर असतात माजी मंत्री बाप प्रकाश वेळी तुमच्या गावची सरपंच त्याचबरोबर एक्झिक्युटिव्ह डिरेक्टर ऑफ ONGC बाप संजू सेगल कॉन्ट्रॅक्टर्स बाकीचे सगळे उपसरपंच पंच आणि बेतूल गावच्या नाकेरी बेतूल पंचायतीतल्या माझ्या सगळ्या मोगाळ बहिणीनो आणि भावांनो पत्रकार मित्र सगळ्यात पयली हांव पंचायतीच्या सगळ्या सरपंच पंच आणि आमदार हांकां आयच्या दिसाच्यो उर्वरीत परबी भेटयता कारण बरी पंचायत ताका सगळ्या जाणांक आज मेळ ताच्या लोकार्पण करता आसतना म्हाकाय खूब बरें दिसता शिमग्याच्यो परबी भेटयता सगळी कडेन शिमगो फ्लोट खूब व्हडा प्रमाणात सुरू आसा आणि आयच्या ह्या कार्यक्रमाक ज्यांच्यांनी स्वागत गीत परत कातार म्हणून दाखयलें त्या धाकल्या भुरग्यांचे बी हांव तोखणाय करता त्या सगळ्या खातीर ग्रुपा खातीर नेटान परत एकदा सगळ्या जाणांनी ताळयो वाजोवच्यो 3000 स्क्वेअर मिटरच्या प्लॉटात अप्रॉक्सिमेटली 1200 स्क्वेअर मिटरची कन्स्ट्रक्टेड पंचायत आणि अलॉंग विथ द पंचायत सुसज्ज अशी पंचायत बेस्टीनी बोर्ड रूम सरपंच ऑफिस परत सेपरेटली सेक्रेटरी आणि ताज्या भायर लायब्ररी पेंट्री आणि तेजे करून सब सेंटर जे एक्चुअली गांवची रिक्वायरमेंट आसा अलॉंग विथ इलेक्ट्रिसिटी खातीर जो डेडिकेटेड रूम जाय पंचायत ही सदोदीत गांवचो विकासाचें केंद्र आसता गांवचो जर विकास जावपाक जाय आसत जाल्यार पंचायत हे हांगासल्यानूच सुरवात जाता आनी ती जेन्ना पंचायत खूब बरी आसता पंचायतीची बॉडी आनी पंचायत तेन्ना त्या गांवचो खूब व्हड विकास जावपाक शकता म्हाका दिसता जरी उशीर जाला आसत जाल्यार सुद्दां आज नाकेरी बेतूल पंचायतीच्या हांव पंच मंडळांचें आनी आमदाराचें अभिनंदन करता कारण प्रायोरिटी समजून नो डावट म्हणजे सरकारा कडल्यान ONGCक सांगलें आमदारांनी तेंचेर प्रेशरायज केलो पण एक बरी प्रशस्त अशी इमारत तांकां आज हस्तांतरण जाली त्या खातीर खूब बरें दिसता हांव चड वेळ उलोवतना पण डेफिनेटली एक 2-4 गजाली तुमकां मुद्दामून सांगतलो कारण हांव येल्या उपरांत सरपंचय सांगत आसता आमदारूय सांगत आसता ज्या ज्या मतदारसंघात वता तेन्ना वेगवेगळो आमदार आपल्या वेगवेगळी विकासाची कामां ही मुख्यमंत्र्याच्या समोर सातत्यान दवरता पण 19 तारखेक म्हजी 6 वर्सां कार्यकाल पुराय जाता मुख्यमंत्री म्हणून आणि पयल्या टायमार थोडोसो लोकांक म्हाका भिवपाची गरज ना कोवीड जाल्ल्या कारणान खूब फावटी सांगचें पडलें भिवनाकात भिवपाची गरज ना आणि दुसऱ्या टायमार मोदीजीच्या आशिर्वादान गोंयाक तर खंयच्याच पद्दतीन भिवपाची गरज ना येदे व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी गोंयांत क्रिएट करपाक शकले ओन्ली आनी ओन्ली विथ द सपोर्ट ऑफ अवर डबल इंजीन सरकार विथ द सपोर्ट ऑफ ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी स्वता माननीय प्रधानमंत्री बेतूलच्या ह्या ONGCच्या सेंटराचेर हांगासर येवन गेले तांच्यांनी म्हणजे वन ऑफ द बेस्ट सेंटर हांव उलयतलो तांचेर पुराय देशांत ONGCचे असले दुसरे सेंटर ना अशा पद्धतीच्यो फेसिलिटीज ज्यो जगाचेर आसात ज्यो एशिया खंडांत म्हाका दिसता तांचो नंबर लागता अशा पद्धतीची फेसिलिटीज तुमच्या नाकेरी बेतूल ह्या ग्रामपंचायतीत आसा यू शूड फील प्राऊड अशा पद्धतीची फेसिलिटीज आमच्या हांगासर आसा हांव ताज्याय कडेन उलयतलो ताकाय सांगतलो बट 2-3 गजाली ताज्या पयलीं
म्हणजे हांव सहसा विकास करता आसतना खंयसरूच म्हणजे हो विरोधक हो सरकारी ना, पुराय गोंय हें म्हजें गोंय आसा आनी पुराय गोंयचो विकास करता आसतनाच खंयसरूच हांव भेदभाव करिना. म्हणजे हें हांवें सांगपाची गरज ना. बॉब एल्टन उलयता आसतना ताणें आपल्या भाशणांतल्यान वेगवेगळी कामां ह्याय मतदारसंघांतल्यान कितें जालां ही मुखार दवरली. आपल्या एखाद्या मतदारसंघात प्रायोरिटी कित्याक आसची, म्हणजे फॉर एग्जाम्पल हेल्थाक आसची, एड्युकेशनाक आसची, इन्फ्रास्ट्रक्चर तेज्या उपरांत आसची, हें कशा पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर हें प्रत्येकान ठरोवचें आनी लोकांक जाय. म्हणजे आतां आमी पळयताले की बेजीक गरजो लायट आसतलें, उदक आसतलें, टॉयलेट आसतलें, रोड आसतलें हें 100% दिवपाक म्हजें सरकार हें पुराय जालां. म्हणजे हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचे आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा ह्या संकल्पनेंतल्यान प्रत्येक गांवांत आमी लायट, उदक, रस्तो आनी नाव इवन दो इंटरनेट हें पावोवपाक शकले. सगळ्या पंचायतींनी सुद्दां इंटरनेट पावोवपाची सुविधा आमी दिली. बेजीक गरजो पुराय जाल्यो, बट ताज्याय पेक्षा एक स्टेप वयर वचून आमकां अशा पद्दतीच्यो ज्यो गरजो पुराय करपाक जाय ताच्या खातीर आमचें सरकार सातत्यान काम करीत आसा. आनी तेच म्हणजे जे 2-3 डिमांड तांच्यांनी आपल्याक खंय तरी ग्रावंड जाय म्हणून सांगलो, तांच्यांनी खंय तरी आपल्याक पुलीस सबस्टेशन जाय हें रिक्वेस्ट केली. रिक्वायरमेंट पळोवन म्हणजे हांव स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाकूय सांगता किंवा तुमची जी लँड एवेलेबल आसा ताजेर पळोवन हांव तांकां नक्कीच म्हणजे लोकांच्या आनी भुरग्यांच्या इंट्रस्टान हें डिसिजन जें आसा पळय हें जाता तितके बेगीन हांव घेवपाक लायता. चडांत चड क्रायम कंट्रोल करपा खातीर आमकां सातत्यान पुलिसेची गरज आसता. म्हणजे कुंकळे पुलीस स्टेशन आसतलें किंवा तुज्या हावसहोल्डा सब पुलीस स्टेशन सब सेंटर आसतलें. एकंदर ONGCचो व्याप हो डे बाय डे वाडत आसा आनी हो पुराय परिसर कॅटर करपाक आमकां एखाद्या पुलीस सब सेंटर किंवा आउटपोस्ट जेका आमी म्हणटा वा आउटपोस्टाची रिक्वायरमेंट आसा. इन फ्युचर ह्या पुराय परिसरांत एखाद्याचेर पुराय लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोल करपा खातीर एखादें जर आमकां आउटपोस्ट जाय आसत लेट बाय पुलीस व्हेरीफाईड आनी ते आउटपोस्ट जर गरज आसत जाल्यार ते आउटपोस्टूय बी हांगासर नक्कीच आमी ते आउटपोस्ट जे आसा पळय न्ही जाता तितके बेगीन दितले. तिसरी गजाल जी तुमी हेल्था खातीर सब सेंटरा खातीर रूम दवरल्या कारण बेजीक रिक्वायरमेंट आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर आनी तेज्या उपरांत सब सेंटर्स हांव म्हणजे डायरेक्टर ऑफ हेल्थाक इन्स्ट्रक्शन दिता आनी जाता तितके बेगीन तुमचे सब सेंटर खंय आसा म्हाका खबर ना हेल्थाचें बट दॅट मायट बी दॅट कॅन बी शिफ्ट सब सेंटर तुमचे शिफ्ट ह्या पंचायतींत करूं येता जेणे करून लोकांक तेजो चडांत चड फायदो जावपाक जाय. हांव जाता तितके बेगीन इन्स्ट्रक्शनूय करता डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस हांकां तांच्यांनी प्रशस्त अशा बऱ्या जागेर सब सेंटर सुरू करचे जेणे करून तेज्यो लोकांक सुविधा मेळच्यो हाच्या खातीर म्हजो सातत्यान प्रयत्न आसतलो. एल्टन बाबाकूय कितें जाता खबर आहा, आमदार पयले फावटी निवडून येयलो काय ताकाय मातसो बेश्टोच भंय दिसात रावता. त्या संवय जाल्ली आसता म्हणजे कोणूय आयलो जाल्यार ताका आपलेच कितें सांगलें काय दिसता. तेणी लक्षांत घेवपाक जाय नाव ही इज अ मॅच्युअर्ड पॉलिटिशियन. तसो 3 वर्सां जाली ही इज अ स्टुडियस आमदार न्हू ताका बऱ्योचश्यो गजाली कळटा आनी विदीन शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम हांवूय चड सिनियर न्ही दीस इज माय 3rd टर्म पण योगायोगान आनी म्हज्या पार्टीच्या सहकार्यान हांव आमदार सभापती आनी मुख्यमंत्री पदाचेर खूब बेगीन पावपाक शकलो. बट त्या खातीर शिकप गरजेचें आसा. दुसरो कोण कितें करता हाजेर आपूण पळोवपाची गरज नासता. प्रत्येक जाण मुख्यमंत्री हो सगळ्यांचो तेणी सांगला तसो भारतीय जनता पार्टीचो आनी गोंयच्या लोकांचोय बी. त्या खातीर मुख्यमंत्र्या कडेन वचपाचो प्रत्येकाक अधिकार आसा. तूं आमदार म्हूण आसत जाल्यार तुज्या विरोधान आसतले पंच सरपंच हांचोय मुख्यमंत्री आहा तांचीय कामां आसतलीं ते येतले. कोण केन्ना कोणाक नाका म्हणून सांगना आपली कामां कर म्हणून सांगता आनी नाका म्हणून सांगता तेंचे मुख्यमंत्री केन्ना आयकना. हांव तेंय सांगता तुमकां सदांच मुख्यमंत्री पॉझिटीव सायडीन जो कोण काम कर म्हणटा ताच्या खातीर काम करीत आसा. शेवटी डेव्हलपमेंट ही कोणा खातीर आसा ही इंडिविज्युअल एका दुसऱ्या मनशा खातीर न्ही ही कम्युनिटी खातीर आसता. आमी म्हणटा सगळ्या लोकां खातीर आसता सगळ्या जातीच्या आनी धर्माच्या सगळ्या लोकां खातीर आसता. त्याचे आमी अशा पद्दतीन सपोर्ट करप हें गरजेचें आसता. हांव एकंदर जेन्ना गांवचो विकास म्हणटा गांवचो विकास केन्ना जावपाक शकता मुद्दामून लक्षांत घेयात. गांवचो विकास जेन्ना गांवांत बरे प्रकल्प नवे प्रकल्प येता तेन्नाच जावपाक शकता. 1961 गोंय स्वतंत्र जालें आनी गोंय स्वतंत्र जाल्या उपरांत आयज 63 वर्सां पुराय जालीं. ज्या ज्या जाग्याचेर डेव्हलपमेंट जाली त्या त्या जाग्याचेर बरे प्रकल्प आयले आनी त्या त्या गांवांतली इकॉनॉमी म्हणजे हांव उदाहरण म्हणटलो
की आज कलंगूट पंचायती कडेन स्वताचो सरप्लस फंड आसा 40 कोटी रुपया. तुका कित्याक जाय जाल्यार ते म्हणटा गांवांतलें सगळें काम आमकां सरकाराचो एक पयसो नाका, आमीच मोडटा. हे कित्याक जालें तर कलंगूट सारकिल्या ग्रामपंचायतीत टुरिजमा खातीर व्हडली डेव्हलपमेंट आयली. तांच्यांनी ताका वेलकम केलें म्हणून तर तांच्यांनी येदी व्हडली डेव्हलपमेंट करपाक शकले. बऱ्याचशा जाणांक संकुचीत मनोवृत्ती जी आसा म्हणजे नेगेटीव आमी जाका मायंडसेट म्हणजे हेंय जाल्यार नाका तेंय जाल्यार नाका आनी कोणाच्या तरी सांगण्याचेर काळे बावटे दाखयत रावप ही संकुचीत मनोवृत्ती आसा. ती नेगेटीव मायंडसेट आसा. आनी गांवचो विकास जर करतलो आसत जाल्यार तो तिसऱ्याचें आयकोन जायना. गांवच्या विकासा खातीर ग्राम पंचायतीन डिस्कशन जावपाची गरज आसा. बरें कितें आनी वायट कितें हें तुमी ठरोवपाचें आसता. हांव तुमच्याच खातीर म्हणना, पुराय गोंयच्या ग्रामपंचायतींनी ठरोवचें आसता. आनी शेवटी डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें? हय, म्हाकाय सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जाय. म्हाका सगळें कॉन्क्रिटीकरण जाल्लें नाका. गोंय आमचें स्वच्छ आसा, सुंदर आसा, हरीत आसा. तें गोंय स्वच्छ, सुंदर आनी हरीत उरपाक जाय. पण तें हरीत उरता आसतना तेचें सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट हें मस्ट आनी सस्टेनेबल डेव्हलपमेंटाचे प्रोजेक्ट येवप इम्पॉर्टंट आसा. ह्या सारकिल्या प्रोजेक्टांक जर आमी वेलकम करिना, गांवांतले लोक वेलकम करिना जाल्यार गांवचो विकास फुडली 60 वर्सांय जावचो ना. आनी आमी जेणे करून तुमीच पळयात की तुमच्या गांवांतले कितले भुरगे हे IT कंपनीत बेंगलोर हांगासर आसतले. तुमच्या गांवांतले कितलेशेच भुरगे आयदर मुंबय आनी दिल्ली हांगासर हे IT आनी वेगळ्या जॉबा खातीर वयतले. आमी जर अशा पद्दतीच्या इंडस्ट्रीक जर वेलकम केलो, आज पारूल युनिवर्सिटी तुमच्या गांवांत येता. पारूल युनिवर्सिटीक खरें म्हणजे तुमी वेलकम करपाक जाय आनी ताका फॅसिलिटेट करपाची गरज आसा. हय, तुमकां मदत कितें जाय तेन्ना जेन्ना थंयसर एक 200-250 जॉब क्रिएट जातले, तुमच्याच गांवांतले 150-200 भुरगे ज्याच्या कडेन क्वॉलिफिकेशन आहा ते थंयसर कामाक लागतले. अदरवायज कामाक लागूंक शकना. म्हाज्या गांवांत GIM इन्स्टिट्यूट आयले, गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ द मॅनेजमेंट. पुराय देशभरांतले भुरगे आज थंयसर शिकता. ऑटोमॅटिकली थंय शिकता खरें म्हणजे ते त्याच कॅम्पसान रावता. बट पुराय सांखळींतल्या परिसरांत असलेले रेस्टॉरंट आसतले, टॅक्सी आसतले, ह्या सगळ्या जाणांक बिझनेसीस त्या GIMच्या स्टुडंटा खातीर मेळटा. कोणी जर म्हटलेलें जाल्यार ते GIM कित्याक जाय जाल्यार ताजो डेव्हलपमेंट जावपाक शकनाशिल्लो. आमी पळयता की गांवांत मायनींग सुरू जालें जाल्यार धूळ वत जातलोच, पण त्या धुळा बरोबर गांवांत पयशे येतले हें तितकेंच म्हत्वाचें आसता. पण एखादो प्रोजेक्ट येतलो आसत जाल्यार ताका पयलीं विरोध करपाक खूब मोठ्या प्रमाणात सुरू करप. तो प्रोजेक्ट हो कितें तो समजून घेवप ना. कोण तरी सांगता म्हणून करा विरोध, तेजो कांयच पळोवप ना. थोड्या जाणांचो स्वार्थ हेतू हो सदोदीत हाज्या फाटल्यान दडलेलो आसा. कारण काही लोक हे गांवांतल्या डेव्हलपमेंटाचो जावचोच न्हू. काही लोक जे आर्थीक मागासलेल्या ते आर्थीक मागासलेलेच उरचो. काही समाज हो अशाच पद्दतीत फाटल्यान उरचो. कारण तो समाज फाटल्यान उरचो कित्याक तर तांकां म्हणलें की आमी सांगता तेच आयकचें तेंच्यांनी. ही मनोवृत्तींतल्यान लोक भायर सरपाची गरज आसा. आनी ह्या मनोवृत्तींतल्यान भायर सरतले तेन्ना गोंय हे खऱ्या अर्थात हांव जशें म्हणटा की पूर्ण स्वयंपूर्ण जातलें आनी पूर्ण विकसीत जातलें. विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी आमकां फुडल्या 25 वर्सांचें स्वप्न दाखयता. आनी हे 25 वर्सांचें स्वप्न जर आमी साकार करतले आसत जाल्यार आमी विकसीत गोवा 2037 10 वर्सां पयलीं ते गोंयांत विकसीत जावपाक सुरवात केल्या. आमच्या गोंयांत कितें ना तें सांगात. आमच्या गोंयांत आज IIT आसा, NIT आसा, इंजिनियरींग कॉलेजीस आसा, नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स कॉलेज आसा. अश्यो वेगवेगळ्यो कॉलेजीस त्या भुरग्यांचे शिक्षण हांगा जावचे हाच्या खातीर आमच्या सरकाराचो प्रयत्न आसा. हांवें ONGCचो उल्लेख मुद्दामून केला कारण ONGC सारकिले इट इज एन रेप्युटेड इन्स्टिट्यूट पब्लीक सेक्टर अंडरटेकिंग ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. म्हाजी तर तांकां रिक्वेस्ट आसा की ह्या पंचायतीत तांच्या कडेन आशिल्ले म्हणजे फॉर एग्जाम्पल तांकां लागपी क्वॉलिफायड पर्सन्स जे आसात आयदर इन द नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स युनिवर्सिटींतल्यान जाल्ले MSc कॅन्डिडेट हे तांच्यांनी घेवचे. तांकां ट्रेन करची, तांकां इंटर्नशीप दिवची. नॅशनल वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट जे दोनापावल हांगासर आसा तुमी भुरग्यांक स्पॉन्सर करचे आनी थंय धाडचे. whatever is your requirement, you send the boys to the particular institute, take their education there, and then you absorb them. I know it is not possible for you to take only the 10th and 12th standard, but those who are the well qualified, you ask them, you guide them properly. So take this education and take it to your institution. आमच्या सारकेल्या ह्या बारीक गावांतल्यान जेन्ना आमी ताका विजन दाखयतले की हय बाबा तूं 3 वर्सांची खंयची तरी नॅशनल वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट दोनापावल वचून तूं शिकून यो, तुका जॉब आमी दिता. हे जेन्ना सांगतले तेन्नाच तो भुरगो जो आसा त्या इन्स्टिट्यूशनाक वचूंक शकतलो. फाल्यां सकाळीं तेन्ना ताका सांगतले की हय नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स युनिवर्सिटी कुट्टी फोंडा हांगासर आसा, थंयसर वचून तूं फॉरेन्सीक एड्युकेशन BSc कर, MSc कर, आमी तुका जॉबाक लायता म्हणून. तेन्ना ते भुरगे वचून ते शिकतले. पण हेजो एक्सपोजर जो आसा तांकां दिवपाची गरज आसा. इट इज माय रिक्वेस्ट, those who are doing their after 12th pass, ask them to visit in your campus
and you guide them properly what exactly the qualification required for them, so according to that they can take the proper study in that. That's why पंचायत आणि ONGC हांच्या मदीं जर कंबायन एकीकडे जर आयले आसत जाल्यार म्हजें सरळ म्हणणें आसा 10वी जाल्यार 12वी जाल्यार त्या भुरग्यांक ONGC कॅम्पस पळोवनी. म्हणजे हांवें कित्याक म्हटलें तर अशा पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर पुराय देशांत ना. आमी जाका म्हणटात की पाणबुडे जे तयार जावपाक जाय, म्हणजे ज्यो वॉट यू आर कॉलिंग देम, दोज आर गोइंग डायवर्स जे स्पेशल डायवर्स जे तयार जावपाक जाय त्याची ट्रेनिंग जी आसा पळय न्हू ते दिता. आनी ट्रेनिंग कोणाक दिता तर ट्रेनिंग दिता ते तेंच्या नेवल स्टाफाक, ट्रेनिंग दिता ते आर्मी स्टाफाक, ट्रेनिंग दिता ते इंटरनॅशनल जे ड्रायव्हर्स तयार जाता पळय ते तेंच्या कडेन ट्रेनिंग जावपाचें दितात. आमच्या कडेन कितलेशेच स्विमर आसतले ते ह्या पद्दतीन कॉम्पीट करूं शकता, बट तांकां एक्सपोजर दिवपाची गरज आसा. आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर घेतलें तेंच्या कडल्यान पंचायत घेतली खूब बरें आसा, पण आमच्या कडेन तेंचें कॉलाबरेशन अशा पद्दतीचें आसपाक जाय. आमच्या भुरग्याचो टॅलंट कितें आसा हो टॅलंट सोदून म्हाका दिसता तो सरपंच आनी आमदार हांच्यांनी जर इनिशिएटीव घेतली, ह्या पद्दतीचो क्रावड कोण, ह्या पद्दतीची शिकूंक सोदता ती कोण, इवन दो द गर्ल्स म्हणजे दे कॅन डू द वंडर. म्हणून तर त्यांच्या बरोबर कॉलाबरेशन करून अशा पद्दतीचे जर आमी इंटिग्रेशन जर केलें आसत जाल्यार ONGCचो खरो फायदो ताका आमी म्हणटा ONGC कडल्यान नो डावट तेचे CSR आसतले ते घेवचेच, पण आमकां तेचो लॉंग रन टायप जो आसा पळय तो टायपाची गरज आसा. तेच्यांनी खंय तरी एखादी म्हाका दिसता बोट थंय हाडून दवरल्या जाल्यार कोण तरी येतना विचारता कोळसो हाडलो काय म्हणून. लोकांचा मायंडसेट जो आहा पळय हो कोळशान भरलेलो आहा. हांव परत सांगता, रेल्वे गेली जाल्यार कोळसो दिसता, ते डबल ट्रॅकिंग जाल्यार कोळसो दिसता. म्हणजे मायंडसेटात जो कोळसो भरला तो भायर काडपाची गरज आसा. तो जो पर्यंत आमी भायर काडचे ना तो पर्यंत गोंयचो विकास जावचो ना. गोंयचो विकास जातलो आसत जाल्यार ताका आमची एक व्हिजन दिवचें पडटलें आनी त्या नजरेंतल्यान पळोवचें पडटलें. आमकां विचार करपाक जाय आमचो न्ही, आमकां विचार करपाक जाय आमच्या नॅक्स्ट जनरेशनाचो. आमकां विचार करपाक जाय 10 वर्सां 12 वर्सांची जी भुरगीं समोर बसल्या तांचो विचार करपाक जाय. अदरवायज तेय भुरगे फाल्यां सकाळीं आमी पळयता की बरेचशे जाण पोर्तुगाल पासपोर्ट मेळटा म्हणून पोर्तुगाल पासपोर्ट घेता आनी गेले थंयसर. हांव ते गेले म्हणून काय म्हणना, ते कदाचित आपल्या जॉबा खातीर गेले आसतले, पण आमकां आमचो गोंयचो नागरीक जो आसा हो गोंयांत रावल्लो जाय. तेणे हांगासर गोंया खातीर काम केल्लें जाय, तो गोंयांत व्हडलो जाल्लो जाय, देशांत व्हडलो जाल्लो जाय. आमकां खंय तरी तो जॉब ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा म्हणून तेणी पोर्तुगाल पासपोर्ट घेवचो अशें न्ही, बट तेणी हांगा रावन काम करचें. आनी ह्यो ऑपॉर्च्युनिटीज आमकां फुडल्या 25 वर्सांक भारत देशांत अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी ते आमकां व्हिजन दाखयता. आनी तेंच व्हिजन गोंयांत दाखोवपा खातीर अशा पद्दतीची एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूट आसतले. अशा गोंयांत ऑलरेडी एस्टाब्लीश जाल्यार हाज्याय फुडें आमकां वेगवेगळे एस्टाब्लीश जावपाचो आसा. प्रत्येक पंचायतीन जर इनिशिएटीव्ह घेतल्यो आनी प्रत्येक पंचायतीन अशा पद्दतीचे जर प्रकल्प राबोवपा खातीर सुरवात केले, सपोर्ट करपा खातीर सुरवात केले जाल्यार गोंयांत चड उशीर लागचो ना. हांव वता आसतना फक्त एकूच सांगतलो, म्हणजे मोदीजींचें व्हिजन आत्मनिर्भर भारत जे हांवें स्वयंपूर्ण गोंय करपाचो जो कन्सेप्ट दवरला, हांव जेन्ना स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा तेन्ना हांव बेश्टोच उलयना. हांव तेचेर एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिशिकल्चर, डेरीकल्चर, फ्लोरिकल्चर ह्या सगळ्या कन्सेप्टाचेर उलयता. हांव ह्या सगळ्या कन्सेप्टाचेर उलयता तेन्ना आमकां फुलां लागता ती बेंगलोरच्यान हाडटा. आमकां आज पळयता आमी की आमकां भाजी लागता ती बेळगांवच्यान येता, दूद लागता तें बेळगांवच्यान येता. हांगासर जावन वेगळें कितें आनी कितले आमी कोट्यांनी रुपया पर डे हे कर्नाटक आनी महाराष्ट्र स्टेटीक दिता. कोट्यांनी रुपया म्हणजे तुम्ही फॉर एक्झाम्पल जर चिकन जर घेतलें आसत किंवा दूध घेतलें आसत, दुधाची रिक्वायरमेंट आमची 4.5 लाख लिटर पर डे आनी आमी दुधाचें प्रोडक्शन कितलें करता आसत तर आमी दुधाचें प्रोडक्शन 60,000 जाता आमच्या कडेन. म्हणजे जवळपास 4 लाख लिटर दूध आमी पर डे बेळगांव आनी महाराष्ट्रांतल्यान हाडटा आनी कॅश पयशे तांकां दिता म्हणपाक काय हरकत ना. इतके जर पर डे तुम्ही विचार करात कोट्यांनी पयशे जर हे भायर वचूंक शकता आसत जाल्यार वाय नॉट अवर गोवन. तर सिंपल जे चिकन आमकां लागपी चिकन आनी एग्स आमची रिक्वायरमेंट, एग्सची रिक्वायरमेंट दिसाक 3 ते 4 लाख एग्स आमकां लागता. आनी एग्स येता खंयच्यान? भायल्यान येता. हेका कितें व्हडलो बिजनेस लागता? हेका आमी गोंयकार करूं शकना? हे इनिशिएटिव्स कोणी घेवपाक जाय. स्वयंपूर्ण गोंय ह्या संकल्पनेंतल्यान स्वयंपूर्ण मित्र तुमच्या ग्रामपंचायतीत येता. गांवांतल्या लोकांनी जर एक प्रकल्प सुरवात केलो, खुबशा पंचायतींनी खूब बरे प्रकल्प करपाक सुरवात केल्या. वेगवेगळ्या स्वयंपूर्ण मित्र आनी पंचायतीक सातत्यान आमी सपोर्ट करीत आसता, तांकां तेंको दीत आसता. तुमकां जाय ती ट्रेनिंग, हांव म्हणटा की स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग ट्रेनिंग ताका आमी दिता, स्वयंपूर्ण दिता. डिपार्टमेंटाचो ऑफिसर इररिस्पेक्टीव ऑफ द पॉलिटिक्स, फाल्यां तूं सांग
तुज्या लोकांक ट्रेनिंग दिवपाक जाय आसा जाल्यार तो स्वयंपूर्ण मित्रात रिकमेंड करून तो तुज्या पंचायतीत येवन तुज्या गांवांतल्या लोकांक आयज ते पोल्ट्री फार्मींग आसतलें, पिगरी फार्मींग आसतलें, व्हेजिटेबल्सच्या बाबतींत आसतलें ताजी ट्रेनिंग दिवपाक तयार आसा. ओसाड पडलेली शेती आज आमकां परत एकदां कल्टिवेट करपाक हाडपाक जाय. हांव तुमकां वता आसतना एक उदाहरण म्हणून सांगता. वरद सामंत म्हणून 32 वर्सांचो फार्मर, हांव ताज्या फार्मार गेलां. तेजो हॉर्टिकल्चरांतल्यान तेज्या अकावंटाचेर पयशे कितले जाल्यार ट्रान्सफर फाटल्या 2 वर्सांक खबर आहा तुमकां. लास्ट इयरचे तेजे इनकम म्हणजे ताका ट्रान्सफर जाल्ले पयशे 70 लाख रुपया एका वर्साक. अंदूचे पयशे तेज्या अकावंटाचेर ट्रान्सफर जाल्यार 50 लाख रुपया ह्या वर्साक. 50,000 स्क्वेअर मिटरचो प्लॉट, 5 लाखाचो न्ही, 50,000 स्क्वेअर मिटरच्या प्लॉटात तेणी जी भाजी लायली आनी भाजी हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक दिली. हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान एका वर्साक तेज्या अकावंटाचेर 50 लाख रुपया अंदू ट्रान्सफर केले, पोरू 70 लाख रुपया ट्रान्सफर केले. हांव स्वता तेज्या फार्मात गेला, हांवें तेजें फार्म पळयलें. हांवें ताका विचारलें नेट प्रॉफीट कितलो काय म्हणून. ज्या वर्साक 70 लाख रुपया मेळ्ळे तेन्ना 40 लाख रुपया तेजो नेट प्रॉफीट एका वर्साचो विदाउट इनकम टॅक्स. आयुष्यभर जरी एखादो LDC कामाक लागलो जाल्यार 40 लाख रुपया ताका नेट प्रॉफीट जावचो ना. ही एग्रीकल्चरांतली ताकद आसा, ही एग्रीकल्चरांतली शक्त आसा आनी हे पॉसिबल आसा, गोंयांत करून दाखयलां. म्हणून म्हणजे सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा की तशेंच फाटल्यान युवक उबे आसात तांच्यांनी म्हाका दिसता ओसाड ह्या परिसरांत पडलेली शेती आमी कम्युनिटी फार्मींग जे करूंक येता त्या कम्युनिटी फार्मिंगाक पुराय तेंको दिवपाची सरकाराची संकल्पना आसा. तुमी जे सगळे एकी कडेन जर येवन आयले जाल्यार आमी कम्युनिटी फार्मिंगाकूय सपोर्ट दिता. म्हाका दिसता पंचायत सरपंच हेचेरी लीड घेवन हें काम सुरवात करचें. स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर चड उशीर लागचो ना, बट जातलो जेन्ना तुमचो सगळ्यांचो तेंको मेळटलो तेन्ना जावपाक शकता. हांव परत एकदां नवें पंचायत घर खूब सुंदर आसा आनी त्या पंचायत घरा खातीर तुमकां सगळ्या जाणांक हांव शुभेच्छा दितां. आनी म्हज्या बरोबर तुमी सगळ्या जाणांनी स्वयंपूर्ण गोंय करपाक तयार आसा काय ना? आसा काय ना? आसा जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की. थोडे जाण तयार ना, आदमीर काडिना ती, सगळ्यांनी आदमीर काडात. भारत माता की, भारत माता की, वंदे. एल्टन भिलो हांव भारतीय जनता पार्टी म्हणून. मोठ्या ताळी जावपाक जाय. आमचे मदीं आशिल्ले ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंतजी सर 2च मिनटां फेलिसिटेशन जे आसा ते आमी करूया. सगळ्यात पयलीं हांव सराक रिक्वेस्ट करतलो आमचे मदीं स्पोर्ट्स पर्सन मिस साची किरण च्यारी आसा तांकां आमी फेलिसिटेट करूया. आमचे ऑनरेबल CMच्या हस्तुकी मागता की मिस साची किरण च्यारी.